बेकायदेशीर रितीन काम करपी पार्सेकर फूड्स युनिटा आड मोलेच्या पंचायतीन दिल्ली परवानगी रद्द करून हे आस्थापन बंद करपाची नोटीस जारी केल्या उपरांत हे आंदोलन जालें. थळाव्या लोकांनी कुळेच्या पुलीस चौकीचेर मोर्चा काडल्या उपरांत पळसकट्टा वाठारांत तणाव निर्माण जालो. थळावी पंचायत वांगडी सांगता की युनिटाक लागून सबंद गांवांत घाण पातळ्ळ्या. हे इतके हानिकारक जाला की गांवांत रोग पातळपाची शक्यता उक्तायल्या आनी आतां नवें मशीन हाडलां आनी ताचो मोठ्यान आवाज येयल्ल्यान खूब त्रास जाता. त्या खातीर दिल्ले परवाने पंचायतीन रद्द केले अशें सांगलें. तुम्ही गावचे पंच आणि आज तुम्ही लोकां वांगडा पुलीस स्टेशनार येयले. किती त्रास जाता तुमकां अशें सामकें? सर वास म्हटल्यार सगळं सामको वास येता. आतां न्ही कितें न्यू कितें बसयला मिशीन तेचोय आमकां आवाज येता. त्या लागून लोकां वांगडा बी हांव आसा. आणि आता कितें पुलीस स्टेशनार पंचायतीन कितें एक्शन घेतलें? पंचायतीन तेचे कितें आशिल्लें पयलीं सुद्दां इलिगल सुद्दां आशिल्लें ते कॅन्सल सगळें केल्लेलें आसा. ताका शोकींग नोटीस धाडलेलें आसा. ओके, म्हणजे सगळें स्टॉप करपाक? स्टॉप हय. ओके, पंचायत आणि फुडें ताका कसलें परमिशन तुमी ना ना दिवची ना. पार्सेकर फूड्स कंपनीन ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी थळाव्या लोकां आड पुलीस चौकीचेर कागाळ केल्या. त्या उपरांत पुलिसांनी जायत्या लोकांक चवकशी करपा खातीर आपयले अशें सांगतात. हे कृतीक लागून गांवांतल्या लोकां मदीं राग आयलो आनी उपरांत तांणी निशेध करून थेट कुळेच्या पुलीस चौकीचेर मोर्चा काडलो. थळाव्यान अशें सांगलें की ताका नोटीस काडला की 7 दिसां भितर ताणें ताचें सामान पॅक करचें. आयज आमी पुलीस स्टेशनार येवपाचें कारण म्हटल्यार काल आमचेर सदानंद पार्सेकर तेणी आमच्या भुरग्यांचेर फॉल्स कंप्लेंट घायली की तेच्या भुरग्यांच्यान गाडी वाडयली म्हणून. हे तेणी बेजिकली आमकां फॉल्स कंप्लेंट हांगा दिली. तर आमी हांगा स्टेटमेंट दिवपाक हांगा पुलीस स्टेशनार आयले आनी 5-2 भुरग्यांक आमकां लेटरय धाडलेली पुलीस स्टेशना वयल्यान. म्हणून एक्झॅक्टली कशें आसलें तो आमचो गांव आमी ते भुरगे थंय जमलेले आनी ते आमी ते उलयताले आनी तेगे तो एक गाडी आयली आनी तेणी थंय पार्क करून तो सायडीक गेलो आनी आमकां कांय खबर ना आनी आमच्या भुरग्यांचेर बेश्टे तेणी येवन हांगा कंप्लेंट घातली पुलीस स्टेशनार. पूण आतां फाटीं तुमी बोवाळ केल्लो, पंचायतीन कितें कारवाय केल्या तेची? पंचायतीन ऑलरेडी तेजी जी NOC आसा ती तेजी रिवोक केला आनी ऑलरेडी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक पंचायतीन लेटर धाडला. आनी हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा लागीं मागता की तांणी बेगींतल्या बेगीन तेजे कितें तुमी ताका लायसन ताका इश्यू केल्लें तेय तेजें रिवोक करचें इमिडिएटली एज पब्लीक ओपिनियन थ्रू. आनी जाता तितले बेगीन तेजें कितें हांगा जें एक्झिस्ट आसा तें बेगींतल्या बेगीन ताका सूट करचो. आमकां ऑलरेडी PI तेणी आमकां बरो कॉपरेट केला. PIन केला तशें आमचे MLA आसा, सगळे आमचे ZP जितले आमचे पॉलिटिशियन आमचे क्लोज बाय आसा ते आमकां सगळेच आमकां तेजो आमकां टेको आसा त्या बाबतीन. आनी हो जो इश्यू आसा जो मेरेन हो इश्यू तोंड जायना तो मेरेन आमचो जे लोक आसा ते कशें दोगी रावचे ना, कारण हो आमचो हेल्थाचो इश्यू आसा. तो आतां तुमचेर फॉल्स कंप्लेनी घालता, तुमी कितें ताका शिटकावणी बीन दिवता? कोणाक कंप्लेंट घालता तुमचेर आतां अशें फॉल्स घातल्या? ना, आतां तुमच्या गांवान बिझनेस करून खंय तरी तुमचेरूच तो कंप्लेनी घालता? ना, ऑलरेडी आमी हेजेर तेणी आमकां आतां तो कंप्लेनी घालपाक स्टार्ट केला. हेजे पयलीं तेणी आमकां धमक्यो दिवपाक स्टार्ट केल्यो. आमकां कॉल्स येवन भुरग्यांक थ्रेटनिंग करपाक, तुमी ट्रान्सफर काडटा, हे करता ते करता. तेणी ऑलरेडी हेजे तेजे कितें आसलें तेणी ऑलरेडी चालूच केलें ऑलरेडी. म्हणून हांव ताका सांगपाक सोदता की तो जे आमच्या भुरग्यांचेर आयज गांवान आमचे करता हे ताका तो स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेता. आनी हे हांव न्ही, हांवें सगळे लोक सांगतले स्वताच्या पांयार आमच्या गांवान तो आमचेर जेन्ना 70-80 वर्सां जे आमी लोक थंय आयज आमची पिळ्यान पिळी ते आयज आमी ते रुजून आयला आनी त्या लोकांचेर तो आयज कंप्लेनी घालपाक लागला. म्हळ्यार तो स्वता खंय ना खंय त्रासान पडटलो. आतां तुमी म्हणटाले खंय तरी पंचायतीन ताका स्टॉप नोटीस काडूनय तेचें खंय तरी काम चालू आसा. तुमी परत पंचायती कडेन वयतले बी? ऑलरेडी आमी जे कितें मॅटर आसा ते आमी ऑलरेडी पंचायती कडेन काली आमी सेक्रेटरीक सांगला. इवन आमी BDO कडेन उलयल्ले, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन हो इश्यू आहा तो आमी ताका रेज केला. सो ताका जे इमिडिएटली ताका ऑलरेडी जे रिवोक लेटर आसा ते ऑलरेडी ताका मेन्शन केल्ले आसा की इमिडिएट सीज ऑल द कमर्शियल ऑपरेशन्स एट द प्रिमायसीस. ऑलरेडी ते मेन्शन केला की तेगे कितें प्रिमायसीस आसा ते ऑलरेडी सीज करा म्हणून विथीन इमिडिएट इफेक्ट. आनी सेकंड तेगे ते लायसन कितें आसा ते इमिडिएट सरेंडर कर म्हणून सांगला ताका पंचायतीन. बट तेणी ते केला काय ना ते आमकां खबर ना. म्हणून हे जे आयज ताका ते लेटर काडून ऑलमोस्ट 48 hours जाली आनी ताका 7 दीस दिला. कित्याक दिला की जे तेजे कितें थंय रेंडरींग प्लांट आसा तो ताका डिसलोकेट करपाक 7 दीस टायम दिला. आनी आमची एकूच मागणी आसा की बाबा जे तेजे कितें आसा तो कितें भायले कितें हाडून ते ट्रीट करतालो ते हे 7 दिसान तेगे भायले कांयच थंय येवपाक जायना.
आणि जे कितें आसा तो डिसमेंटल करून जे कितें सामान आहा तें व्हरून आणि आमचे एकूच रिक्वेस्ट आसा कलेक्टरा कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन तुमी तुमचो एक कोण तरी थंय 1-2 मनीस दवरात